फाटल्या कांय दिसांनी कितलेच विशय स्पेशली ऑन दीस जॉब स्कॅम इश्यू येयलेले आसा. तुमी तुमची स्टेटमेंट दिलेलो आसा आनी काल मडकयचे लोक कितले देवाच्या फुड्यान वचून घराणे घातले. हाऊ डू यू सी ओवरऑल दीस इश्यू स्पेशली वेन यो लिडराचें नांव काडटा बा तें सगळें? I think, I don't know, I have said I was the first person in whole Goa to say that he is not involved in it. When it comes to job, I know how many jobs he has given, how many people he has supported. Whatever said and done till date, there cannot be a single person who can come and say that Sudhin Dholikaran आपल्या कडल्यान जॉबाक पैसे घेतले. So I think this is something a different political vengeance म्हणतात. सो कोणे तरी घेतला हो, कोणे तरी केला हो, कोणाक तरी सुदीन ढवळीकर नाका जाला आसूं शकता, कोणाक तरी सुदीन ढवळीकराक प्रेशर दिवं शकता. बाय इलेक्शनाक झेडपी वॉर्ड रिजर्व जाला, परत झेडपी फोंड्या आतां एमजीचे कॅन्डिडेट आशिल्ले, मागीर बी ते एमजीचे दिवपाक नाका आसत, या आनी कोणी मनीस रिस्पॉन्सिबल आसूं शकता का, जाका सुदिनाचो खूब एलर्जी आसूं शकता. अशे खुबशे विविध गजाली आसा. ओके, बट काल पुजा नायकानी स्टेटमेंट केला आसा, आय एम रेडी फॉर नार्को टॅक्स. बाबा ते एक वर्स खंय न्हिदलेले, एक वर्स कोणें करूं नाका म्हणलें ताका नार्को टॅक्स. सुदीन म्हणून ते खूब उलयता पळय आतां नार्को टॅक्सटा. कोणें पयलीं म्हणजे पुजा नायक कोण? पुजा नायक इज वन पर्सन जाणें 600-700 लोकांक लुटला. ज्या मनशाक जे आतां तो पालेकार ताका घेवन भोंवता, पालेकार कोणाचें रिवेंज घेवन भोंवता. आमी कितें पुजा नायकाची नांवां दिल्ली ती डिस्क्लोज करूं नाका म्हटल्यार काल सीएमान सुद्दां म्हटलां मरे लोक गेले तेन्ना की ती सगळी घडयत फटिंगपणां घडयता म्हणून पुजा. आतां कोण रे पुजा? ताजी प्रॉपर्टी पळयल्यो, पयलीं पुजाच्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी काडा. पुजान कितले जोडला बाबा, खंयच्यो खंयच्यो गाडयो, भरपूर काही स्पॉन्सरशीप दियो. ते आमी 2017 जॉईन जाल्ले एमजीक. आमी काय पुजा म्हणटा ते एक कॅरेक्टर केन्ना पळयलोच ना. कळ्ळें तुका? शीज अ चोर, फटींग. ते लोकांक लुटला ताणें, समजून घे. गोर गरीब बहुजन समाजाच्या भुरग्यां कडल्यान पयशे खावन लुटला. कोणें गोमटेक धरून सांगिल्लें एका 4 वर्सां चोर म्हणून. ते खंयच्या तोंडान येवन रावता? तें घालपाक जाय भितर. तेका अशें तुमी वाऱ्यार सोडपाक जायना. तेका वाऱ्यार कित्याक सोडला तेच पयलीं कळना म्हाका. आनी हातून पुलीस सामके फेल पडले हांव तुका सांगता. बिकॉज ज्या दिसाक पुजाक धरिल्लो तेन्ना जर नांवां घेतिल्लीं न्ही जाल्यार आमी कितें तरी म्हणूं शकता आशिल्ले. सडनली एका वर्सान पुजा जागे जाता. आतां नार्को म्हणटा, नार्को म्हणटा म्हणजे नार्कोटिक्सांचो मेळत ते अशी बायल मनीस ही. अरे म्हाका सांग, तुका कोणें गुमटेक धरलो 4 वर्सां? कोणें सुदिनान धरलो गुमटेक तुज्या? दिपकान धरलो गुमटेक तुज्या? सीएमान धरलो गुमटेक तुज्या? घे पयशे म्हणून. तूं खंयच्या बिझीच्या लोकां कडल्यान पयशे घेतले? तुजी संस्कृतीन तुका कसो अलाव केलो लोकां कडल्यान पयशे घेवपाक? तूं बेश्टेच लोकांचेर कितें उलोवप, लोकांचेर कितें घालप, नांव काडप, नार्को ग्रेडी जाता सांगप. तूं एक वर्स सांगचें आशिल्लें ज्या दिसाक तुका धरिल्लो त्या दिसाक तूं ओपन डिस्क्लोज करचें आशिल्लें व्हिडिओ काडून की आपणे ह्या लोकांनी पयशे खाले आपल्या कडल्यान, ह्या लोकांनी चोरलो आपल्याक, ह्या लोकांनी फोर्स केलो, ह्या लोकांनी मारून आपल्या कडल्यान पयशे घेतले. आत्तां आपली नार्को करा म्हणून वचचें आशिल्लें कोर्टान. सडनली तूं एका वर्सान जागो जाता. पालेकार ताका घेवन बस स्टँडार भोंवता. पालेकाराक तरी लज दिसपाक जाय आशिल्ली की असल्या मनशाक घेवन भोंवपाक सुद्दां. तो मोठो एडवोकेट मर तूं. Where do you think the issue is going through now? This issue is a planted issue. कळ्ळें तुका? And whatever I am saying it on record that Sudhin Dholwikar has already declared Ritesh as Ponda candidate. So he is not going to support me. आनी म्हाका सपोर्टाची गरजूय ना. पण आमच्या आवय बापायन सांगलें आमकां खरें उलोवपाचें. आनी हांव खरें उलयतां. सुदिना कडल्यान आमकां भरपूर जॉब मेळ्ळा. आमचे गोर गरीब फोंड्या बरे भुरगे, शिकिल्ले भुरगे हांकां जॉब मेळ्ळा. आनी सुदीन ढवळीकरान एक सुद्दां रुपया म्हजे कडेन मागूं ना. पॉलिटिकली कितलेही मतभेद म्हाजे ताजे वर आसूं शकता फुडें सुद्दां, पूण ज्या मनशान पयशे घेवं ना ते पयशे घेवं ना. आनी फक्त पॉलिटिकल मतभेद असले म्हणून हांव फटिंगपणां करपी मनीस न्ही आनी ताजेर कितें उलोवपी मनीस न्ही. व्हेरी सिंपल गजाल. पळय पुजा, लेट अस शो हर रेकॉर्ड दॅट शी वॉज इन एमजीपी ऑफिस. पॉयंट 1. ताका बाबा पेमेंट आयला, तो अकाउंट टू अकाउंट आयला, एक तरी आयला 4 वर्सांनी ते जॉबाक आशिल्ले म्हणटा जाल्यार आनी दाखोवचें की एमजीच्या ऑफिसांतल्यान ताका कितें पेमेंट आयला. तिसरे, आतां ते म्हणटा पळय आपूण एमजी ऑफिसान आशिल्ले, मोबायल कॅमेरा आसा, 4 वर्सान ताणें कितले फोटो काडले ते एमजी ऑफिसान, कितल्या लोकां बरोबर फोटो काडले, कितले मिटिंगेचे पोस्ट केले ते दाखोवचे. चौथे, ताणें ताची स्वताची प्रॉपर्टी, ताच्या घोवा नांवार आशिल्ली प्रॉपर्टी, स्वताच्यो गाडयो त्योय डिस्क्लोज करच्यो. आतां ते म्हणटा पळय ते कितें म्हणटा की आपलो फोन म्हणटा पुलिसेन घेतला आनी पुलिसेन सगळे पुराव्या कोर्टान आसा मॅटर, लेटर फायल. नाव शी हॅज गॉट द बेस्ट लॉयर, अमित कोण तो
पालेकार टॉप लॉयर मरतो खंय रायबंद्रा बी एक्सिडेंट जाल्यार सगळ्यान पयलीं तोच धांवता. सो ताका घेवन डिटेल काडची, कित्याक अश्यो जेन्ना कॉन्ट्रोवर्शियल केसी आसता पळय तोच पयलीं पावता. आनी मागीर कोणाच्या नांव अरे जर वॉट पालेकार नीड्स टू डू नाव, शी सेज दॅट शी हॅज ऑल द रेकॉर्ड ऑन द मोबायल. मरे लेट अस गो टू द हायकोर्ट, लेट देम गो टू द सुप्रीम कोर्ट. घेया मरे मोबायल हातान आनी मोबायलाचो रेकॉर्ड खंयच्यानी काडूंक मेळटा तुजे कडेन. फोन रेकॉर्ड्स जे कॉल केल्ले आसता म्हणटा पळय ते आपले कडेन, कॉल मेसेजीस कॅन बी रिमूव्ड एनीवेअर. लेट हर गेट दोज रेकॉर्ड्स. नाव दिस इज द ओनली नेम शी नोज दॅट सुधिरानूच केला आनी कोणाचेंच नांव ना म्हणटा तें. पयलीं नांवां वेगळी वेगळी येयली ती डिस्क्लोज करून ताका. So this is all a pre-cooked game plan against a witch hunt against Sudhin Dholikar, nothing else.